एक व्हिडिओ व्हायरल जाता आमदाराचो एका काँग्रेसच्या की हे जे माझे घर जे सरकारान हे हाडला हे खंय तरी रॉंग आसा आनी तेजेर आतां सद्या म्हणजे तेजेर चर्चा चल्ली आसा। तुमी आतां इतके वर्सां जाली ह्या हेका धरता आनी सरकारान जो कायदो हाडला हेजेर कितें म्हणटलें? तुम्ही विचारले म्हणून मुद्दाम करून तुमकां सांगता की हांवेंय हो काल काय पयर हो व्हिडिओ बारीकसाणीन पळयलो आयकलो आनी हांव सजमलो की खंय तरी एक लिडर जेणीन खंय तरी लोकांक बँक मारून लोकांची समस्या सोडवप हो तेजो कर्म आनी धर्म आसता। आनी आतां जो व्हिडिओचे माध्यमांसून जे जो म्हणूंक सोदता जाल्यार ते आतां 2025 जे झेडपी इलेक्शन डिक्लेअर जाल्या उपरांत फॉर्मां भरल्या उपरांत आनी फॉर्मां भरता आसतना खंय तरी आपलो एक कॅन्डिडेट जो तेणीन त्या मतदारसंघान एक खंय तरी एक कॅन्डिडेट दवरलेलो आसा आनी तो दवरतना तो आतां ह्या सरकाराक आयच्या ह्या BJP सरकाराक आनी गोंयच्या सरकाराक खंय तरी तो बदनाम करूंक सोदता। हांव एक पयले सुवातेर खंय तरी तेजे नदरेक हाडून दिवंक सोदता की तूं खंय तरी एक एक्सपर्टी आसात भितरलो ज्ञानांतलो, पूण तूं एक खंय तरी एक रिप्रेझेंटेटीव त्या 40 आमदारां भितरलो आसा। जेन्ना हे बील एमेंडमेंट फाटल्या विधानसभेक जेन्ना संकटाक हायकोर्ट ऑनरेबलाच्या ह्या निवाड्याच्या संकटाक ह्या सरकारान वेंग मारून एक ताबडतोब एक बील हाडचें पडलें जाल्यार 1 लाखा वयर जी फॉर्मां आयज ह्या म्हज्या घरा खातीर लोकांनी जी आपणीन व्हेल्लीं आसा म्हणजे तुवें चिंतूंक जाय इंटू बसून जर 3 केली एका घरान जर 3 लोक जाले जाल्यार 3 लाख लोक हे रस्त्यार पडटले म्हणून ह्या सरकारान खंय तरी ह्या बिलाक वाव दिवन हें बील हाडलें। आनी तें बील हाडलें आसतना जितले ऑपोजिशन ते मागीर वेगळे वेगळे पार्टींतले आसूं हांव नांवां घेयना जाल्यार ह्या पार्टीन खंय तरी ते बील जेन्ना टेबलार येयलें तेन्ना तेंच्यांनी वॉकआउट करप नासलें। आपले लूपहोल्स जर आसा हें बील सारकें ना ह्या बिलान खंय तरी वाटचाल वेगळ्यो आसा जाल्यार तेंच्यांनी ते दाखोवप आनी ह्या ज्या लिडरान जो एक्सपर्टी आहा हेणीन कायद्याचें ज्ञान आसल्या कारणान ह्यो गोश्टी सरकाराच्या मुखार हाडप आसल्यो। वॉकआउट कित्याक केलो? वॉकआउट इतल्याच कारणां खातीर केलो की घर गरिबांक सपोर्ट करपाचो ना जे आयज आमकां स्पश्टीपणे दिसून येयल्लें आसा। कित्याक त्या मतदारसंघान जर 3 पंचायती पयशी जाल्यार 3 पंचायतींनी जे म्हज्या घराचे फॉर्मां म्हाका दिसता बार्देशान चड करून आसा आनी आसा जाल्यार नासतोला पंचायतीन आमी जेन्ना मुख्यमंत्री हांगा येयलो जाल्यार ह्या अडणे मतदारसंघान मुख्यमंत्री नासनोला येवपाचें पासून जर कारण आसा आनी आमी ताका वेलकम केलो आनी आमी ताका श्रेय दिता की ताणें नासनोला सारकेलो एक पंचायतीन जो गांव निवडून काडलो जाल्यार तेजे नदरेक आमी हाडून दिल्ले की नासनोला पुरती जी 300 घरां जी बेकायदेशीर एनक्रोचमेंट आसा जी कुमनीदादीन पडटा आमकां सरकाराच्या जमनीन आमचें कांय प्रॉब्लम ना आमचें एक घर ना कुमनीदादीन जी घरां 50-60 वर्सां पयलीं जी बांदलेली आसा जी घरां 2001 म्हाका याद आसा स्वर्गीय मुख्यमंत्री ह्या भारतीय जनता पार्टींतलोच सरकार आसलो मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकार हेणीन हो कायदो 372 कलम ए हाडलेलो। आयज ह्या सरकाराक परत बी हाडचो पडलो। 372 कलम ए हो कायदो 20 वर्सां फायले हांव जेन्ना झगडटालो मे बी आयज हांव हे पार्टीन आहा म्हणून उलयना पूण खरें सांगता जाल्यार हे पार्टीन बसून जर म्हाका भितर सरचो पडलो जाल्यार हांव सगळ्या लोकांक सपोर्टरांक सगळ्यांक घेवन MP इलेक्शनात जे म्हाका मुख्यमंत्री आनी जे पार्टीच्या लिडरांनी जेन्ना म्हाका सांगलें हो आमी ह्या घरा खातीर आनी ह्या गोरगरिबा खातीर हो कायदो हाडटले आनी ते आयज तेंच्यांनी हाडून दाखयले। आनी हांव जेन्ना भितर सरतना हांवें तांकां इतलेंच सांगलेलें 372 कलम ए कोड ऑफ कम्युनिदाद जे फायली तुमी पेंडींग आसा ह्यो फायली कित्याक चालीक लायना? जेन्ना म्हाका स्पश्ट RTIचेर आनी म्हाका जेन्ना सगळें कळ्ळें तेन्ना एक भोम स्पश्ट जालो आनी तोय बीन हांवें एक खंयचे तरी माचयेर सरकाराच्या यंत्रणा सरकाराच्या लिडरांक हांवें स्वता विचारलेले एका मंत्र्याक हांवें विचारलेले की हो कायदो 372 कलमाचेर कित्याक फायली फुडें जायना जाल्यार तेजो म्हाका स्पश्टीकरण RTIचेर जेन्ना मेळ्ळें तेन्ना हांव शॉकींग जालो। 2011 BJP गव्हर्मेंट नासलो आयचो सरकार आहा तो तेन्ना नासलो तेन्ना एंड इलेक्शन जावच्या पयलीं 12 तेन्ना ह्या काँग्रेस गव्हर्मेंटा हांव सरळ सांगता ह्या काँग्रेस गव्हर्मेंटाच्या सरकारान एक एफिडेविट फायल केली सुप्रीम कोर्टाक 2011च्या जजमेंट जे जसपाल सिंग वर्सीस पंजाब आनी तितून एक खंय तरी निवाडो पास जाल्लो त्या निवाड्यात सगळीं घरां काड म्हणून नासली संस्थेंतलीं घरां काड म्हणून लोकांक रस्त्यार उडय म्हणून नासलो 22वा पेरार ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान बसून डबल बेंच जुईजान त्या पंजाबच्या केसीन क्लियरली 22वा पेरा म्हटलेलो जर सरकारान कसलो जर एक नोटिफिकेशन हाडला जर कायदो हाडला स्टेट गव्हर्मेंटान राज्य सरकारान जाल्यार त्या घर नासलेल्या मनशाक जागे नासलेल्या मनशाक जर तेणी घर हाडयल्लें आसा ते कायदे
कायदेशीर करचे हे 22वा पेरात त्या मनशान त्या लिडरांनी आतां आयचे जे कोण बोबो मारता तेंच्यांनी वाचचो आनी तेंच तें धोरण धरून आयच्या सरकारान परत एकदां पयलींचे सगळे स्क्रॅप करून आयज नवो कायदो हाडला जाल्यार फाटल्या दिसांनी 2024 एक सो मोठो पेटिशनाचेर ऑनरेबल हायकोर्टाक खंय तरी एक निवाडो काडचो पडलो. त्या निवाड्याचेर संकट येयलें आख्ख्या गोंयभरान. गोंय कोपराकारांनी ही जी घरां पळय एनक्रोचमेंट आसा ती मागीर कुमनी जातीन आसूं, ती घरां प्रायवेट लँडान आसूं, ती आनी खंयच्या हितून आसूं, सरकाराचेर एक खंय तरी एक संकट कोसळ्ळें. कित्याक न्यायपालिका आसता न्यायपालिकेक सर्व सामान ड्यू रिस्पेक्ट दिवचोच पडटा.